भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी आयलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मोगाचनो 216 दिसाची बासोणी ह्या सकाळीच्या वेळार आमकां जण एकल्यांक देवाचे उतार अशें म्हणटा की जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 उत्पत्ती पुस्तकांत 22:12 वळी 2 देव अब्राहमाक म्हणटा हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपजायतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो. तुजेर आज हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वादीत. तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वादीत. आशिर्वादीत त्या खातीर म्हज्या मोगाचनो सकाळच्या उतराचेर पातयेणी दवरा. सकाळच्या वेळार ह्या उतराचेर भरोसो दवरा. आज उतार आपूर भायर म्हणटा आमकां आयज दीस आमी आराम ह्या उतराचेर करूंक जाय. बुधवाराचो दीस ह्या उतराचेर आमी आराम करया. उतार म्हणटा परतून बऱ्या रितीन पळय हांगा म्हणटा की हांव तुजे ताणें व्हड पर्जा उपजायतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तूं तुजें नांव वर्ते करता. तुजें नांव वर्ते करता जावं फुरो आजलेचें एक सांपडलाय. गांवचेवन आसाय, भिरांतीन आसाय, निरासपणान आसाय. कोणें तें उक घालता भासयला ताणेंच तुका सकयल घाला. कोणेंय तुका आज वर्त्या पावंड्यार पावयता म्हणलें आज तसो मनीस आज खंय गेला म्हण कळीत ना. देवाची भासोणी तशें न्हयच न्हय. देवाची बरी अशी की अब्राहमाच्या जिवितान जे कितें भासयलें विस्वासी रावलो अब्राहम. देवा सांगता देवान 11 वेळा पर्यंत ती भासोणी पूर्ण केलीच. तर अब्राहमा पावलो देव तुका आनी म्हाका पावना गी. अब्राहमाच्या सांगात उलयलो देव. अब्राहमा सांगता भासाभास केल्लो देव आज तुज्या सांगता आनी म्हज्या सांगता भासाभास करिना गी. अब्राहमाचें जिवीत इतलेंच की देवाचो ताळो आयकूंक आतुरायन आनी आशेन रावलो. हांवें आनी तुवें आयच्या दिसा ताच्या उतराचेर पातयेवन ताचो ताळो आयकूंक तयार रावूंक जाय. आयचो दीस आराम करा देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरून. तुमी सलवणची नात. सलवण येतलीच, कश्ट येतलेच, दगदणी अस्कत काय भिरांत खावची नकारात्म्याचे उलोवणे आमच्या जिवितांत येतलेच. जाल्यार सगळ्यांत वयर भरतलो देव तुजो सांगाता तुज्या आसा.
त्या खातीर भिया नाका आनी कावचे नाका. धैर्य घ्यायचे दिसा देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवर, देवाच्या उतराचेर बळवंसा ताचे थंय एक जावन राव. आज उतार म्हणटा परतून एपडे पळय हांव तुजे तावन एक व्हड पर्स उपजायतलो. अकरेक म्हणटा की तूं जातलो एक आशिर्वादीत. तुज्या घरान तुज्या कुटुंबा सांगता, तुज्या भाव भयण्या सांगता तुवें आशिर्वादीत जाल्लो जावंक जाय. तुवें आशिर्वादीत जाल्ली जावंक जाय. तुज्या द्वारे तुज्या भुरग्यांनी आनी कुटुंबाच्या सान्यांनी आज वरती आशिर्वाद जोडून जाल्यार तुजी नदर त्या देवा सांगता आसूंक जाय. किर्तनांत 3:4-5 म्हणटा, साम 34:5 म्हणटा की ताचेर एकल्याचे नदर लाय, ताच्या एकल्याचे नदर लाय. तुझ्या मुखामोळ तुझे जिवीत वर्त्या रितीन परजळटले. परजळी करचे ताणे त्या खातीर आमी नदर ताचेर लावंक जाय. दिसान दीस तूं परजळटे मुखार वेतलोय. कित्याक देवाचेर कोण नदर लायता, ताचेर विश्वासान कोण रावता ताचें जिवीत नंदन जातलें. कित्याक स्तेफनाचें जिवीत पळया, देवाचे ताणें पातयेणी दवरली, देवाचे ताणें नदर लायली, त्या खातीर ताचे मुखार परस जळोवंक सुरू केलें. सर्ग ताणें पळयलो, बापाच्या कुशव्यान जेजूक ताणें पळयलो. आज आमच्या जिवितांत जेजूक पळोवंक जाय, ताची सकत आमी अनुभव करूंक जाय. आज म्हज्या मोगाचेर मोठे उतार आमकां म्हणटा की आज रोमाकाराच्या पत्रांत 22:12 आमकां म्हणटा. 12 वळी आमकां म्हणटा की खाणांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सुमेची सेवा करा. फर्स्ट पॉइंट जावन आसा खाणांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सुमेची सेवा करा. आज आमी सगळे म्हाका जाय, म्हजी पिडा बरी जायची, म्हजे कॅन्सर बरी जाय, म्हजे अशें आज मागता खरें. आमी कश्टान आसां, दुकान आसां, हिरान आसां, मागचे खरें. जाल्यार आमचे भितर आशा आसूंक जाय की हांवें सुम्या खातीर जियोंक जाय. म्हणजे दिसपट्ट्या जिवितांत सुम्या खातीर थोडे वेळ म्हणे परगटणी करूंक जाय. हांगा म्हणटा की खाणांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सुमेची सेवा करा. वळी 12 म्हणटा तुमकां लाभलेल्या भरवशांत संतोष पावा. खंयच्या भरवशांत तुमी आसात, आज जावं खंयचे एक भरोसो तुमकां जिवितांत देवा लाभयला, तातूंत संतोष पाव, खुशाल जायते पडे म्हणटा येव देवा हांव कित्याक दुबय येयला, इंडियांत रावला तर बरें आसलें. तुका देवान तें पावयलें, एक ना एक दीस उदार तें पावयतलो. थोडे जाण म्हणटा देवा हांव कित्याक इंडियांत आसा, म्हाका UK विजा मेळ्ळा तर कितल्या बरी आसली. पळय जर इंडियांत देवा खुशी आसा थंय तुका तो वयर उबारतलो. खंय तूं आसाय जाल्यार देवान त्या सुवात तुका पावयलें जाल्यार तूं थंयच त्या जोशुआ 1:3 म्हणटा पळया तुवें पांय दवरलेली भूंय आशिर्वादीत जातली. दुसरें 1:5 म्हणटा की जोशुआंत तुजे विरुद्ध कोणूच येवचो ना, तुजे विरुद्ध कोणूच येवचो ना. तुजो देव तुका रचलो देव, तुका पोसलो देव, तुका सांबाळतलो देव तुज्या सांगाता आसा. त्या खातीर तुवें भियोवची आनी काळजीची गरज ना. परत 12 म्हणटा पळया तुमकां लाभलेल्या भरवशांत संतोष पावा. कष्ट अनवरामध्ये सोसणीक जाया. कष्ट जिवितांत येवनच आसा. म्हाका एक गडीत उडास आसा ब्रदर. आमकां 5 गोरवां आसली, जानवरां म्हळ्यार गायो आसली. आमकां दीस पडटे तातूंच जीवन वतालें, दूध काडचे विकीचे. तातूंच 2 जाणां म्हज्या भुरग्यांक शिकयता आसा. म्हजो घोव तोटाच्या कामां वता. आमी दुबळी फॅमिली आनी आमचे बरो मोबायल आसा. सदां एक वर्सा पळोवचे बरेचो मोबायल आसा. आमच्या भुरग्यांक जाय म्हणून आमकां कोणें दिल्लो मोबायल. तुजे मागणें मेळोवंक आनी सदांच मागणें आयकूंक सुरू केलें. मागणें आयकत आसतना एक दीस पळयत आसतना आमी गोठांत वचूंक जाय. तितल्यो किरणट्यो किरणट्यो कळटा तुमकां. सो हांवें कितें केलें, भावार्थान 3 वरांचें मागणें हांवें थंय गोठांत वचून पळोवंक सुरू केलें. आनी सम्या सांगलें सम्या होमचो दीस पडतो ग्रास गोठांत पांय दवरूंक जाय. तितल्यो किरणट्यो आंगार सट्टे आसात. जानवरां भागोवन गेला, गायो भागोवन गेलात. सम्या आमच्या दीस पडत्या ग्रासाक तुवेंच आमकां आदार जायचे. 2च दिसांनी किरणट्यो खंय गेले म्हण कळीत ना. सगळो गोठो क्लीन. आमचें टेन्शन मुक्तलें. तितलेंच मात्र न्ही, तितलें जाल्ल्या एक हप्त्या भितर आनीक आमच्या जिवितांत प्रॉब्लेम्स येयले. म्हळ्यार एक आमकां येयले थोडे माड आसा, बोंडे पुरा जडोंक सुरू जाले. परतून हांवें थंय तोटांत वचून मागूंक सुरू केलें. बोंडे जडचे उणे जाले. तशेंच एका म्हयन्या भितर सुमार 7 प्रॉब्लेम्स आमच्या जिवितांत एका वयर एक येवंक सुरू जाली. एका म्हयन्या उपरांत ह्या जागान आमकां 3 वरांच्या मागण्यांत वापर शिकोवन दिता आसतना म्हणालो आयिल्ल्या कश्टाच्या नदर लायनाकात
त्या कष्टाचे जैत वेल्या सोम्याचे न धरला या त्या दीस जावन आम्ही सुरू केले आयले सगळे कष्ट सोम्याले समोर त्या अर्घ दिवंक सुरू केले वाकोवंक सुरू केले स्तुती करूंक सुरू केले तेन्ना आमचे भितर दादूस काय खुशाल काय समाधान दुबळे कुटुंब शिकोवंक ना कितें शर्मा सांगले हे उतार ताणें जिखोवन धरले त्या दीस ती म्हणूंक लागली आयिल्ले कश्टाचेर इराऱ्याचेर बेजाराचेर आमी ध्यान दिवचें सोडून सोडलें ब्रदर आतां कितले लोक मागण्याची लिंग धाडटा आपुरब्यान कुटुंबान मागणी करता कश्ट प्रॉब्लेम्स आसा ते खंय वेता कशें येता कशें वेता म्हण आमकां कांयच कळीत ना देव आमच्या आदार घेता आसा मात्र न्ही आमी संतोशांची येते आसा आमी समाधानांची येते आसा आमच्या घरांत प्रॉब्लेमचेर आमी ध्यानच दिना जाल्यार आमच्या मोदे समाधान आसा ते इम्पॉर्टंट आमच्या मोदे समाधान आसा म्हणा लागली ती आमच्या मोतीन समाधान आसा आमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत समाधान आसा म्हज्या घोवाच्या जिवितांत समाधान आसा म्हज्या जिवितांत समाधान आसा कित्याक हे सगळे समाधान दिल्लो देव व्हरतो हे दुबळे कुटुंब अनपड मनशां ताणें सांगले टेस्टमनी म्हाकाच आयकून अजाप जावन आसा ब्रदर आमच्या मोदे समाधान आसा मोगाच्या न्हू आमचेर कितले आसून 2-3 घंटे मागणे कर न्ही जर म्हजे भितर समाधान नातले वयस जाल्यार ते समाधान हांवें म्हज्या सुम्यान सोदून घेवंक जाय ते उतार आयकूंक जाय आनी कितें असमाधान म्हज्या जिवितांत रिगोवन आज कित्याक कश्टांत हांव पडला म्हणून आत्मीक कश्टांत कित्याक पडला म्हणून सोदून घेवन थंयच्यान भायर येवंक जाय त्या खातीर हांगा वळी म्हणटा की कश्ट अनवरा मदें सोंसणीक जा तूं कांयच जायना आज जिवितांत कश्ट आयले म्हज्या जिवितांत कितले कश्ट जाता एक दीस इल्ले टेन्शन जाता परतून हे सगळे आयले बऱ्याक म्हणून सोंसून घेता आनी खंडीत जावन देव परतून म्हाका घटाय दिते आसा म्हज्या मोगाचे न्हू हांगा कश्ट अनवर सोंसणीक जाया मागण्यान थीर रावा तूं कितें मागताय बरोसो दवर आज सांगतेसे सोम्या आज वायट जाता म्हाका निवार खंडीत बरोसो दवर वायट जाता तुका निवारताच तो देव सोम्या आज जायते म्हाका कश्ट आसा घरांत आज 2 दीस कश्ट परिहार जायना तशें तुवें कावजेन भियोन धांवची गरज ना खंय गे कश्ट परिहार करतलोच तो परने खरोरां ते घडी वस कितलाय मनशांक देवान आदार दिवना गी नव्या खरोरान तिळ्ळ सारके पळयले वयस जाल्यार पळया म्हज्या मोगाचे न्हू 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री 18 वर्सां पाठीच्या कानान बागवाल्ली स्त्री प्रत्येक आस्ते विधव एकलोच असतो पूत जेजून जिवंत उठयलो जायरसाचे दुयेक जेजून जिवंत उठयले तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू 38 वर्सां ताळा दिन आसलेल्या व्यक्तीक आकुडलेल्या हाताच्याक पळय कितली अद्भुत अजापां जेजून आमच्या मदें करून दाखयली कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताचेर भरोसो दवरचे खातीर जेजू क्रिस्ताचे भावार्थ दवरचे खातीर कित्याक म्हळ्यार ताच्या मेटांनी चलच्या खातीर ताच्या लागीं रावच्या खातीर ताच्या मोगान होंदोवन रावच्या खातीर जेजू शिवाय आमकां दुसरी वाट ना ताच्या उतरा शिवाय आमकां दुसरी उतरास ना म्हज्या मोगाचे न्हू तांतू मेळटा बुजवणू तांतू मेळटा सकत तांतू मेळटा कुरपा तांतू मेळटा म्हज्या मोगाचे न्हू मोतीचें समाधान त्या खातीर संवसाराची उतरां 4 दिसाची देवाची उतार सासणीक जिवितां बाळटात असली जावन आसा देव संवसाराची उतरांत 2 दीस आमकां शांती आनी समाधान मेळटा जावं फुडें थोडी घडयेक आनी तात्कालीक घडयेक जाल्यार देवाच्या उतरांत फॉर एवर आमकां शांती आनी समाधान मेळटा तांतू बळवून जावं रावा आज म्हणटा की परतून हे पटी वळी 13 म्हणटा पळय गरजेन आसल्या तुमच्या भावाक कुमो करा आयलेल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा वळी 14 तुमकां दग दितल्यांचेर आशिर्वादा मागा आशिर्वादा म्हणलें हांवें शिराप न्हय दिसान दीस आमच्या जिवितांत दगदोणी आसाच भुरग्यांद्वारे जावं फुरो कुटुंबाद्वारे जावं फुरो भाव भयणीद्वारे जावं फुरो समाजान जावं फुरो कामांत जावं फुरो ऑफिसान जावं फुरो बिजनेसान जावं फुरो हर एक घडी दगदोणी असमाधान इराराय पांय ओडची संवयो आसात जाल्यार ताचेर व्हरतो म्हजो आनी तुजो इश्ट जेजू ताचेर पूर्ण भरोसो दवर तुज्या मोतीक शांती समाधान सदांच तो जेजू लाभयतलो आमेन प्रत्येक तरां गायना भाग घेवया तसो मी अर्घ दिवंक एक लायव्ह टेस्टिमनी आनी एक टेस्टिमनी आमी आयकुया शिवोला सुम्या करगा दिव्या दिव्या पासो काच्या मोगा पासो तुरप्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवा शिवोला सुम्या करगा दिव्या ताच्या मोगा
पासोत वर्त्या उपकार तासो मावळ्या दिसाक दीस तूं आमची सतत घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय दिसाक दीस तूं आमची सतत घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून व्हरताय सतानी तेंची उपकार दिताय जिविताचे वाटेक चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सम्याक दिव्या प्रेम्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो पावळ्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सम्याक दिव्या प्रेम्या पासोत ताच्या मोगा पासोत वर्त्या उपकार तासो पावळ्या. हांव वालेन्शिया पिरगजीची. म्हजें नांव आयडा गोवेस. हांव एक 2 वर्सां पयलें ब्रदर प्रकाश वालेन्शिया पिरगजेक आयल्या टायमार हांव मस्तू भक्तीपणान जेजू कडेन मागलें. म्हजे कठीण पांय दूख आसले आनी म्हाका न्हिदूंक जायनासलें. आतां त्या मागण्यान भक्तीपणान हांवें मागल्या वरवीं म्हजे पांय दोगूण जाल्यात. आनी लॉकडावन टायमार म्हजे दोगी भुरग्यांक काम शिकून जालें जाल्यार एक काम नासलें. तांकां दोगांयकी बरीं कामां पावो जाल्यात. आनी म्हजी मदर इन लॉ हुशार नासली, हॉस्पिटलान आशिल्ली. त्या वेळार तिच्या ऑपरेशनच्या टायमार हांव दिमिगल हॉस्पिटलान मागताली आनी तिका आतां बरें करून चलोवंक जाता. देखून हांव अर्गां दिता. अर्गां जेजू होगलाब जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव रिता बारिंतान उलयतां. दोनया देवान म्हाका म्हज्या कामाचो पोस्ट दिल्ल्या पासत आर्गां आनी दिनवासनी. देवान ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमीचेर भरपूर आशिर्वाद घाल्या पुरो म्हूण मागता. थँक यू अबा फादर. थँक यू जीजस क्रायस्ट. थँक यू होली स्पिरीट. ऑल ग्लोरी एंड ऑनर टू यू. 5 भासोन्यो आमी जाण ऐकली. उसारिया हांगाची 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1. वेळा काळा पूर्वी शब्द असलो, शब्द देवा सवे असलो, शब्द देव जावन असलो. वेळा काळा पूर्वीच तो देवा सवे असलो. सर्व वस्तू ताच्या मरिफात रसन जाल्यो आनी रसलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयलेली ना. रसलेले हर एक वस्तून ताचे तोंड जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाक उजवाड जावन पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता. ताका आटापोंक काळोखा निमती जालें ना. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदीं जियेलो आनी कृपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. हांगा म्हणटा की उतार तो उजवाड काळोखान प्रकाशता आनी ताका आटापोंक काळोखा निमती जालें ना. रोशन कुवेटावन साक्ष दिवंक घडाय केल्ल्याक चूक मागता. हांव आनी म्हजें कुटुंब एक बऱ्या घराक आशेवन आसलें. तशेंच जागो घेवन घराचें काम सुरू केलें आनी कॉन्ट्रॅक्टर फ्रेंड जाल्लो देखून विश्वासान सगळें ताचेर सोडलें. पूण ताणें पयशे घेवन कामां करिनासतना मस्तू घडाय केलो. ब्रदर प्रकाशाचे कुवेट विजिटाचे दोनूय रितीरेक हांवें वचून मागणें केलें. अगर म्हज्या सुटे वेळार आमचे घरांत तोकल्याचें काम जाल्यार हांव साक्ष दिता म्हणून बसयलें आनी त्याच परी घरांत तोकल्याचें काम सगळ्यांच्या मागण्या वरवीं बऱ्या तरान जालें. हें म्हजें पयलें साक्ष. दुसरें जावन आसा कुवेटांत आनी गांवांत आमचे इलेक्ट्रिकाचे प्रॉब्लेम चलताले. कुवेटांत दुसऱ्यांचे बिल्ल म्हज्या नांवार म्हज्या सिवील आयडीचेर येताले. सुमार 2 वर्सां थावन हांव फॉलोअप करनत आसलो पूण कितेंय जावंक ना.
तशेंच गांवांती आमच्या लायनाचे प्रॉब्लेम चलनत आसले तवळ परत्यान हांवें साक्स दिता म्हूण भासायले आनी असर या म्हणल्या बरी कुवेटाचे प्रॉब्लेम वेग्गी सॉल्व जाले. गांवांती लायनीचें काम चलनत आसा. देवान हे न्हय आसता आनीकी साबार ल्हान व्हड असर्या आमच्या जिणयेंत केलात. देवाक जावं अर्गा, जेजू क्रिस्ताक जावं अर्गा आनी होगलाप, पवित्र आत्म्याक जावं अर्गा. ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. आमेन. हांव कोडयाळतान उलयतां. हांव म्हज्या जिणेंत जाल्ल्या एक अजाप विशयांत साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या प्रेग्नन्सी जर्नींत मस्त कॉम्प्लिकेशन आयले. सुरवातेरत मस्त ब्लिडींग जावन डॉक्टरांनी सांगलें भुरग्याची कांय गॅरंटीज दिवंक जायना, वांचल्यार ते एक मिराकल म्हणून. हांवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घालें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. हांव तें सदांय मागतालें. तशेंच म्हणजे 6 म्हयने जाताना प्रेग्नन्सींत म्हाका हाय ब्लड प्रेशर जावन आनी डायबिटीजांनी स्टार्ट जालें. तादळ हांव इतल्यान मागलें की देवा तुजी खुशी कितें आसा तें डॉक्टर थ्रू म्हाका कळोवन दी म्हणून. आनी पुराय बरें जालें. इतलें कॉम्प्लिकेशन आसल्यार, इतले प्रॉब्लम्स आयल्यार 4 सप्टेंबराच्या 6 तारखेर हांवें एका चेडवा भुरग्याक नॉर्मल डिलिव्हरी थ्रू जल्म दिलो. म्हज्या गर्भांत आसल्या भुरग्याक सांबाळून व्हेल्ल्याक हांव धन्य देवाक काळजांत हांव नर्गां दितां. तशेंच म्हजे खातीर मागल्ल्याक, म्हज्या भुरग्या खातीर मागल्ल्याक डिवायन मर्सी टिमाक, तशेंच ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. दोळे आमच्या तंब्या हात उक्ते दवरा. बापा, तुका समी अर्घा दिवन ह्या वेळा मागता हांव. बापा तुज्या पुता जेजूच्या मोगान होनवोन रावूं, सर्गीच्या ग्रेस्केची विस्वास दवरूं आमकां करपा लाय बापा. आमची भुरगीं तुज्या हातांत उबारता बापा. आमची भुरगीं शिकूंक वचकात जालां, शिकले त्यांच्या मुतींत रावना, खंयच्या मोबायलाच्या एडिक्शन सांपडला बापा. आमच्या भुरग्यांक जाणवायन भर बापा. आमच्या भुरग्यांक दैवी सक्ती बरी भलायकी तांकां लाभय बापा. आमच्या तरणाटे आज बायल्या गांवांत तसं काम ना. आमच्या तरणाट्या हायर स्टडी वचूं आसा. आमचे तरणे कांगाल जाला. आमचे तरणाटे कितें करचें म्हूण कळीत ना. आमचे तरणाटे भिरांतीन आसा. आमचे तरणाटे खंयी एक सवयेक सांपडला बापा. ह्या आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर बापा. निवार वायटांत तांकां निवार अनवरतान वेगनातान बापा तुज्या भुरग्यांचे नदर लाय बापा. हांव मागता आयचेच कोणाक आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मोतीच्या अस्कतक्यान सांपडलात, जावं फुरो ब्रेन हॅमरेज जाला, जावं फुरो पाटीन कठीण फोड आसा, उठोंक बसोंक जायना, वळवळते आसा, डॉक्टर ऑपरेशन करचें म्हणला. जेजू तुजी दैवीक सकत गुण जावची तांच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोवन दी आनी रिसीव करया सकाळीच्या वेळा. जेजूची सकत मनशाची न्ही, जेजूची सकत तुज्या कुडीच्या विश्वांत अनुभव करया वेळा. आज सोम्या मागता सोम्या कोणाच्या मोतीक समाधाना, सुसायडीची चिंता येवनच आसात. हाताखाली कामां पोता पावना, काम नासतना, एम्प्लॉयर नासतना आज कितली बाबडी आमची कश्टान आसा, दुकान आसा, इराण आसात, आज रिणांत आसा, लाखांनी करोडांनी आज कोणाचे कार्य आसा, जावं फुरो जायते टेन्शनार आसा. ती कार्यामध्ये उसांबळे झगडे किंवा कितें अनाहुत अडकळ येवन आसा. सोम्या तुनसर काणा शहराच्या त्या लग्नांत तूं गेलाय थंय सगळ्यांक समाधान आज तांच्या कार्यांत तो समाधानाचो दातर जावं राव. ह्या मागण्या आयकतले हर एकल्या भक्तिकांक मात्र न्ही संवसार भर आसता तुज्या भुरग्यांचे दैवी सकत देवे तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तच्या नांवान आशिर्वादा बेसांवा, अब्रामाची बेसांवा, अब्रामाक दिल्ली बेसांवा जण एकल्या जिवितांत देवने वंदी म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. अनाउन्समेंटींग हांगा टीम करतले. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर ह्या ब्रेस्तरा विशेष मांडवळ सांजे 6:30 7 न्ही 7 ते 9:15 वरां पर्यंत विशेष आराधन पिडे वेस्ता खातीर भुरग्यां खातीर तरणाटे विशेष मागणे हांव आनी फादर सेबेस्टीन त्या सुवातेर आमी आसतले. नोव्हेंबरच्या 12 तारखेर 17 तारखेपर्यंत डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिगनूर पडटा त्या सुवातेर एक विशेष कोंगणी रितीर आसतली. त्या सुवातेर अर्गवाकणी, शिकोण, मिसाचे बलिदान, आराधन, कुमसार आसतले. दये करून सुखान आसतना जण एकली ह्या रितीरेक हजर जाया आनी सोम्याची वर्ती सकत अनुभव करया. 18 नोव्हेंबर ते 21 नोव्हेंबर पर्यंत आयर्लंड आनी UK ह्या सुवातेर रितीर आसतली. 18 नोव्हेंबर एका दिसाचे रितीर आयर्लंड चर्च ऑफ मेरी मदर ऑफ होप
ब्लँचर्डस्थावन ह्या सुवातेर 2 पार 2 तावन 5.5 वरां आसतलीं. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो नोव्हेंबरच्या 3ऱ्या हप्त्यान नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21, नोव्हेंबर 19, 20 आनी 21 आयतार, सोमार आनी मंगळार ह्या दिसा लंडन UK रितीर आसतली. नोव्हेंबरचे 19 तारीखेर आयतारा 2 पार 3 तावन 7 वरां पर्यंत आ लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च ग्रीनफोर्ड रोड ह्या सुवातेर रितीर आसतली. नोव्हेंबरच्या 20 तारीखेर सोमारा सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत सेंट एन्सलिम चर्च द ग्रीन साउथ हॉल रितीर ह्या सुवातेर आसतली. तशेंच नोव्हेंबरचे 21 नोव्हेंबर तारीखेर सांजेर 6 तावन 8 वरां पर्यंत द 5 प्रेशियस वुंड्स कॅथलिक चर्च ब्रेंटफील्ड रोड लंडन रितीर ह्या सुवातेर आसतली. सुखान आसतना UK आनी आयर्लंड तुमच्या कुटुंबादाराक कोणी आसल्यार तांकां सांगा. UK आनी आयर्लंड आसली भाऊ भयणी आमचे पोस्टर शेअर करा. ह्या सगळ्या मांडवळे खातीर सांगात आमी मागया आमेन. परत आमी 4 टेस्टमनी आयकुया. हांव मंगळूरतावन प्रेमा म्हाका मेळिल्ल्या जायत्या उपकारां खातीर साक्ष परगट उसारूंक गळाय केल्ल्या खातीर पाश्चात्ताप पावोवन जेजू लागीं माफ मागतां. हांवें साबार उपकार मेळच्या खातीर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. आदल्या वर्सा हांवें काम करचे कडेन हांव रिजायन करूंक चिंतल्लें आनी म्हाका म्हजी ग्रॅच्युइटी आनी रजेचे टिकेटीचे पयशे 2 वर्सांतावन बाकी आसले मेळोवंक हांवें पिटिशन धाडलें. काम रिजायन करतना कार आशिल्ल्यान बऱ्या मोलाक बऱ्या मनशान काण घेवंकी मागिल्लें. म्हज्या भावोजीचें एक ऑपरेशन आसलें तें बऱ्या तरेन जावचे खातीर आनी तसो रिपोर्ट सारको येवचे खातीर मागणें विचारलें. म्हज्या एका फ्रेंडाचें काम करचे जाग्यार ताका थायरॉयडाचें ऑपरेशन इमिडिएट करचें म्हणल्यान ताका रजेचे समस्या आशिल्ल्यान सर्व बऱ्या रितीन जावचे खातीर मागणें विचारलें. एका म्हज्या नेव्यूक मास्टर्स करूंक भायल्या गांवांत सीट मेळ्ळी तरी पयशांची अडचण आशिल्ल्यान मागण्याद्वारी सक्कड देवाच्या कुशा प्रमाणे जावंक हांवें मागणें विचारलें आनी आतां तोय वचून पावला आनी हर एक उपकार म्हाका मेळ्ळ्यात. ब्रदर प्रकाशानी पंगडान म्हाका धाडिल्ले पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां खऱ्या बावडतान उसारतना सर्व उपकार म्हाका लाभल्यात. काळजान तावन सुम्या जेजूक जावं अर्गां होगलाप स्तुती महिमा पदवी आराधन आनी वंदन. ब्रदर प्रकाश आनी सर्व सांद्यांक हांव आभारी जावन आसा. तशेंच हांवें म्हाका मेळिल्ले बायबल वर्सस हेरांकी म्हज्या कुटुंबाच्यांकी दिवन तांकांय मागोवंक विचारल्या वेळार तांणी मागल्या खातीर तांकांय हांव देव बरें करूं म्हणटां. हांव मुरबेळ्ळेतां उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्याक पाश्चात्ताप पावतां. आमकां चेडूं भुरगें जाय म्हूण आशा आसली. देवान आमकां 9 वर्सां उपरांत एक चेडूं भुरगें फावो केल्ल्या काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या पांयाची गांठ बारीक दूख आसली, आतां ती मस्त उणें जाल्या. म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक बरें शिकोवंक तशेंच ताका बरी भलायके खातीर आनी ताचो कुंगार बऱ्यान जावचे खातीर हांवें मागिल्लें. तें सक्कडी बऱ्यान जाल्ल्याक हांव देवाक अर्गां दितां. म्हजी तिसरी साक्ष म्हज्या घोवाक बरें काम मेळ्ळें म्हणून आमी मागिल्लें, पूण ताका बरें काम मेळ्ळें. पूण ताच्या कामांत ताका मदें मदें मस्त प्रॉब्लेम जाता आसले. आमी देवाचें उतर रिपीट करते आसले. हांव आतां मस्त बरें आसा. देवाक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. थँक यू जीजस. हालेलुया जीजस. प्रेज यू जीजस. हांव बेलतांगडीतावन उलयतां. देवान म्हज्या जिवितांत केल्ल्या उरते आजापाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत कॉलेजींतावन फाटीं घरा येताना ताची स्कूटी मेन रोडान स्किड्ड जाल्ले. जोर पावस येवन आशिल्लो ते दळा. स्किड्ड जाल्ले वरवीं तो आनी ताची स्कूटी रोडाच्या मदें उसळ्ळे. म्हज्या पुताच्या माथ्यार हेल्मेट आशिल्लें, पूण ताणें हेल्मेटाचे हुक्क घालना नासलो तरी ताच्या माथ्यांतलें हेल्मेट उचलूंक ना
आनी त्या रोडार तो पडटना खंयचीय व्हेकल रोडांत ते जाल्यार येवंक नात. देखून तो कसलेंच प्रॉब्लेम नासतना ताका देवान बचाव केले. इतले व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवा काळसंतावन अर्गान पटयता. फाटल्या 2 वर्सांतावन ब्रदर प्रकाशाचे मागणे दिसाच्या 3 वेळार आमी आयकता. इस्रायलाचो राखणो कीर्तन 121 हे आमी सकाळींच्या मागण्या वेळार रातींच्या 13 वेळार डेली म्हणटा. त्या इस्रायलाच्या राखण्यान आज म्हज्या पुताक राखले. ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या वरवीं आमकां देवाचेर भावार्थ चडला. आमी ताणें दिल्ले देवाचे उतार हर एक दीस 2 फावटी म्हणटा. उपकार मेळ्ळे उपरांतय आमी देवाचे उतार म्हणटे आसता. ब्रदर प्रकाशांनी तांच्या कुटुंबाक डिवायन मर्सी टिमाक देव दाराल बेसांवांनी भरून दी आनी तांच्या मिसां वावर संवसाराचे पोंतान पोंत विस्तारून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा कडेन बक्षणे मागता. म्हाका BP आशिल्ली. डॉक्टरा कडेन येताना म्हजी BP चड दाखोवची. म्हळ्यार म्हाका डॉक्टरा कडेन येता आसतना चड बेन दिसचें. तशें म्हजी BP चड जाता आनी हृदयांत धडधड म्हाका सुरू जाता. अशें डॉक्टरान म्हाका सर्तीक गुळयो परते दिली. हांवें तें खाण घेवंक ना. हांवें देवाचे उतार रिपीट करनच आसली. इजाया 41:10 आनी 2 तिमोथी 1:7 हें हांवें रिपीट करते रावली. 1 म्हयन्या उपरांत परतें डॉक्टरा कडेन गेली. त्या दाळा कांय म्हाका बेन दिसूंक ना. म्हजो जेजू म्हजे सांगात आसलो आनी म्हजी BP आनी ECG थायरॉयड सकयल नॉर्मल आसलें. त्या देखून हांव काळजांत देवाक अर्गां दितां. थँक्यू जीसस. थँक्यू अब्बा फादर. थँक्यू होली स्पिरीट.